हांव ऐश्वर्या सलगांवकर। आज हांव पर्वरी हांगासून वयताले ह्या फाटल्या रस्त्यानसून तेन्ना पळय जाल्यार हे जे आमचे गव्हर्मेंटाची जी बिल्डींग आसा तितून हो कचरो म्हाका भायरसून दिसलो आनी जेन्ना हांवें हांगासर येवन पळयलें येवन आज हॉलिडे आसा, ईद आसा, त्या कारणान हॉलिडे आसा। बट हॉलिडे आसा हें निमित, पण बाकीच्या दिसांची जर आमी स्टडी केली जाल्यार हो कचरो जो दिसता पळय हो कचरो आतांचो न्हू, एका दिसाचो न्हू। तो कचरो आमी म्हणूं शकता की हो कचरो बाबा एका दिसाचो उरलान दवरला हांगासर व्हरून च्या बीन पिया जाय ते सगळें एका दिसा कितें पार्टी केल्या आनी हांगासर गव्हर्मेंट हितून दवरल्या गव्हर्मेंटाचे आमचे कॉम्प्लेक्स। सो गव्हर्मेंट बिल्डिंग्यो पळयात कश्यो आसा त्यो, ज्या जाग्याचेर आमकां भायर सगळ्या लोकांक जगभर लोकांक ज्ञान दिता गव्हर्मेंटाचे ऑफिसर्स, पण स्वताच्या हितून पळयलें जाल्यार तेंची घाण कशी आसता ती पळया। आमी प्रेजेंट आहा पर्वरी ट्रान्सपोर्ट ऑफिस, तशेंच डिजेबलाचे जे ऑफिस आसा हांगासर त्या डिपार्टमेंटाच्या भितून आमी आहात। आता हे हांगासर बरयल्लें आहा रिजर्व फॉर द पार्किंग फॉर डिजेबल पर्सन। हांगा बरयल्लें आसा जो कोण हँडिकॅप आसा तेंच्यो गाडयो आसा तेका हो रिजर्व केल्लो हा प्लेस। कितें त्या रिजर्व प्लेसीचेर पळयात ही कशी घाण हाडून उडयल्ली आसा, कंटाळो सगळो हांगासर कितें। आनी ताज्या उपरांत हे उदकाचें एमर्जन्सी जर कितें जालें जाल्यार तें उदक घेवन मारपाक म्हणजे फायर एक्सटिंग्विशर जालें कितें जालें जाल्यार एमर्जन्सी आयल्यार सो ही तिची हालत। आतां तुमी पळयात ह्या हितून कचऱ्यान फुडें कसो तो मनीस धांवतलो ते पायप एका पायपलायन घातलें ताका कनेक्ट करतलो आनी ते पालोवपाक धांवतले। हेचेर कळटा की गव्हर्मेंट ऑफिसांनी कितें मेंटेनन्स ना। गव्हर्मेंट ऑफिसां बांदतात पण बांदल्या उपरांत ताका मेंटेन करून तेजी बुरशापणां आसता पळय काडपाक जाय कोण ना। आतां पावस आसा, पावसा कडसून हे हेल्थाक लागता रिलेटेड। सो हेल्थान येवन एक्चुअल पयलीं गव्हर्मेंट ऑफिसां चेक करपाक जाय डिपार्टमेंटांची, आनी हे जे घाण आसा ते हांगा उदक आसल्या कारणान लागून साठोवन साठोवन हांगा किडी पडटले आनी हे उदक सगळे रस्त्यांचे वरसून सकयल पर्यंत पावतले। हांगा लोकॅलिटी आसा सो लोकॅलिटी सगळी पिड्यार जाता, तितून आमकां कसली कसली दुयेंसां निर्माण जावपाची हांगा शक्यता आसा, भंय आसा। सो पर्वरी कॉन्स्टिट्युएन्सीचो जो MLA आसा, प्रेझेंट मिनिस्टर आसा, ताणें मातशें लक्ष घालपाक जाय आपल्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन कसली लोकांची कितें दुयेंस येवचें न्हू, कितें जावचें न्हू म्हणून लक्ष घालपाक जाय। पण अशें न करता कोणाचें कोणाक पडोंक ना, तुमची कामां करता आनी कचरो हांगा उडयता, हो डांब कोणी काडपाचो? जाणें जोडला ताणें काम केलें, 4 पयशे जोडले गव्हर्मेंटाचे आनी तो गेलो, कचरो काडपाक कोणाक सोडलो? लोकांक दुयेंस करपाक। आनी थंयसर रिजर्वाचें पार्किंग जेन्ना हांगासर आसा, जर रिजर्व पार्किंग हांगा आसा जाल्यार ही घाण कित्याक? ही घाण कोणाक आनी कित्याक लागून? आनी इतले ऑफिसर्स हांगा वयरसून येता वयतात, कामांक कोण कोण सेक्युरिटी गार्ड्स आसा, एकले कोण कंप्लेन घालना आनी एकल्या कोणाच्या नजरेक येना आनी एकल्याकूच बुरशापणां ही मात्तूय कळना काळजानसून बाबा ही बुरशापणां आपल्याकूच दुयेंस जातलें म्हणून, आपूण स्वता दुयेंस जातलो म्हणून। आनी गोवा गव्हर्मेंटाचे जे हेल्थ आसा पळय ती जगाक ज्ञान सांगून भोंवता। ज्ञान तुमकां हांगासर दाखयत रे गव्हर्मेंटाची आमची डिपार्टमेंट आहा, त्या डिपार्टमेंटांक खंय तरी हेल्थाच्या मनशांनी धांवून हांगासर नोटीस काडपाक जाय।